हाबाकूक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वास. सर्वेस्परा सस्नाक थावन तू मुस पवित्र देवने, तू करोस अमर. सर्वेस्परा आमचो न्याय निर्णय करचे खातीर तुवें खालदेया घरांक आपयल्याय. आमच्या कडपा आमकां शिक्षा लावचे खातीर तुवें तांकां नेमल्याय. तुजे दोळे इतले निर्मळ की अन्याय तुज्यान पळोवंक जायना, तर विश्वासघातक्यांक तूं कित्याक पळयताय? आनी नश्ट मनीस आपणाप्रास प्रामाणीक आसलेल्या मनशाक गिळटाना तूं कित्याक वगस रावताय? मनशांक दर्यांतल्या मासल्यां परी आनी धनी नातलेल्या खिड्यां परी तुवें कित्याक केल्याय? कालदेया घर तांकां आपले घरयेन वयर व्हरतात, आपल्या झाडांत ते तांकां धरतात, रांपणेन पागोवन तांकां जमा करतात आनी उपरांत संतोसतात आनी उल्लास करतात. देखून ते आपल्या झाडाक भली भेटयतात आनी आपले रांपणे मुखार धुंपूल आसतात. कित्याक हे वरवीं तांकां व्हड फायदो लाभता आनी भरपूर जेवंक खावंक मेळटा. तर तांणी आपलीं झाडां रिती करीत रावंक जाय आनी राष्ट्रांचो दाया नासता संहार करूंक जाय. हांव म्हज्या पाऱ्याच्या बुरुजांचेर उबो रावतलों, पागराचेर हांव स्थान घेतलों, आनी तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या ग्राण्याक म्हाका कसली जाप दिता तें पळोवंक हांव रावतलों. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें, दर्शन भरोवन दवर आनी ते सोंपेपणी वाचूंक सांवचे खातीर फळयांचेर ते बरय. हे दर्शन आपल्या नेमलेल्या काला पासत ते शेवटा विशीं उलयता आनी ते फटयना. ते घडाय करीत जाल्यारय ताची वाट पळोवन राव, कित्याक ते करेन्स येतले, ते येवंक लांब काळ लागचो ना. पळय, जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नास जातलो, पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक: तुजी वाट पळयतेल्यांक सर्वेस्परा तूं केदेंस सांडिनाय. न्यायनितीन तो संसाराची झडती करता, फावो ते परी राष्ट्रांचो न्याय निर्णय करता. दग्ध भक्तेल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. श्लोक: तुजी वाट पळयतेल्यांक सर्वेस्परा तूं केदेंस सांडिनाय. तुजें नांव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतेल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. सियोनांत वस्ते करतल्या सर्वेस्पराक गीता गाया, राष्ट्रामदे ताची कृत्या परगट करा. श्लोक: तुजी वाट पळयतेल्यांक सर्वेस्परा तूं केदेंस सांडिनाय. कित्याक रक्ताचे फारीकपण घेतल्याक दुबल्या धाकट्यांचो उगडास आसा, तांची भोब तो विसरना. म्हजी काकुळत कर सर्वेस्परा, म्हज्या दुस्मानांनी म्हजेर हाडलेले कश्ट दग्ध पळे, मरणाच्या दारवट्या कडसो म्हाका वयर उकलताय. श्लोक: तुजी वाट पळयतेल्यांक सर्वेस्परा तूं केदेंस सांडिनाय. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत लोकांच्या जम्या सरशी ते पावलेल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सरपडोन म्हणालो, सायबा, म्हज्या पुताची काकुळत कर, ताका मोरलोक आसा आनी इतल्यो घडामोडी तो करता की सबार पावटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडता. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशी हाडलो, पूण तांचे निमती ताका बरो करूंक जालें ना. तवळ जेजून जाप दिवन म्हळें, ये अविश्वासी आनी नश्टे संतते, केदोळ पर्यान तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोसून व्हरचें? हाडा ताका हांगा म्हजे सरशीन. ताका हाडतस जेजून ताका बेश्टायलो आनी देंवसार ताचे थावन भायर गेलो. अशें तेस घडये भुरगो बरो जालो.
उपरांत जेजो एक सोरो आसताना शिस ताचे सरशे येवन विचारे लागले, त्या देवसाराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जाले ना? जेजोन साप दिली, तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगतां, एक सासवाच्या खाना इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसात जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोन थंय वोस म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचे कितेंच आसचें ना. देवाचें उतर हें वाखांनी तुका क्रिस्ता.